पक्षां कशें आसा पक्षांचे वेगवेगळे दरवाजे आसा आतां पयलीं हांव वेगवेगळे दरवाजे स्विकारत आयिल्ले आसा हाजे पयलीं ऑपोजिशन आसतना आमी ऑपोजिशनाची भुमिका पार पडली नंतर 2012 हांव मंत्री जालो नंतर पडली आतां स्पिकर दरवाजे फुडें ज्यो ज्यो दरवाजे येता त्यो पक्ष दिता त्यो दरवाजे पार पडटा केन्ना कशें तें सांगपाक हय पूण म्हाका एक सांगपाक आनंद जाता की स्पिकर आसतना जे आसा न्ही हांव मिनिस्टर आसतनाच्या पेक्षा चड बेठान काम म्हणजे स्पिकर पोस्टाचेर कालखंड जावपाक आनी त्यामुळे सगळ्या कार्यकर्त्यांनी खूब आता म्हणजे पार्टी म्हणून बाकी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी म्हणजे पंच सरपंच आणि खूप मोठं योगदान आसा म्हणजे त्यामुळे ह्या टर्माक जें आपणातून कोऑपरेशन सगळ्या कार्यकर्त्यांनी मेळ्ळें आसा आनी त्यामुळे एक म्हणजे ह्यो ज्यो गोष्टी आसा आनी त्या करता आसतना आमी 23 ऑगस्टाक आतां श्रमदान अधिवेशन घालतले श्रमदान सगळं गोवा भरचे आमचे दाते आणि त्याच बरोबर जे आमकां ज्यांची घर बांधली ते चावी दिता आसतना किंवा फुडल्या काळामध्ये जे आनी काही संतपंप करता आसा ते अधिवेशन पणजे कला